Like, subscribe and get notified. आमचे पंचायता जे आम्ही टॅक्स कलेक्ट करतात, हाऊस टॅक्स जावं वन मंथ रेट टॅक्स व कमर्शियल टॅक्स आम्ही लोकांशी घेतात, तो म्हणटा आम्ही ते दिना जाल्यार लोकांशी कोणी कलेक्ट करना जाल्यार आम्ही तांकां सर्वीस दिना म्हण, सर्वीस प्रोवायड करना म्हण. आयज म्हाका 10 महिने ह्या सिटार बसून आसल्यार आयज मेरेन कोणाकूच एकूय हांवें सर्टिफिकेट पेंडींग दवरूंक ना वो दिवंक ना, सगळे टायमाचे टायमार चॅक करून दिल्या. बट हांव तुमकां म्हणटा की हो MLA आहा तो ताका हरपण एक कडेन आनी हरपिता एक कडेन. हांवें आयज मेरेन कोणाकूच ना म्हणूंक ना, आनी हे स्टेटमेंटाचेर हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की तो ह्या पंचायताचेर आड आहा. कित्याक हांव आतां स्टेटमेंट कोत्तां तो हो केन्ना तेणें म्हजे लागीं विचारूंक जाय आसलेलें टॅक्स कोण फारीक करना आनी तुमी ताका कित्याक सर्वीस दिना म्हूण. आतां हेजे वयल्यान म्हाका गोमोन येता की टॅक्स फारीक कोत्ता वो कोण ना. तेणें म्हाका कॉल करूंक जाय आसलेलें, एका असेंब्लीक हो पॉयंट घालची न्ही पयले, ताणें म्हाका विचारूंक जाय आसलेलें तुमी हे पंचायताक कित्याक कोत्तात काय म्हूण. ताजो रायट आसतलो हो म्हजे लागीं विचारूं, आनी पूण असेंब्लीक घालपाचो न्हू. ताका फूल फ्लेज ताची ही आसली म्हाका विचारूं, पूण विचारूंक ना ताणें म्हजे लागीं, आनी ते वयल्यान म्हाजेर नाका जाल्लीं एलिगेशनां घातलीं. आनी ताणेंच डिक्लेर केलें आपले कॉन्स्टिट्युएंसी रायचे विलेजीक सकयल घालूं. कोणूय एक बरो MLA जाल्यार आपले कॉन्स्टिट्युएंसीचें नांव वयल्या पांवड्यार दवरून दुसऱ्यांक सांगता आशिल्लो, बट हो मनीस आयचे हांव सांगूंक सोदतां तो आमचेर आड आहा, आनी हाज्या फुडें लोकांनी चिंतचें हो कितें म्हणूंक सोदता आनी कितें सांगूंक सोदता तो. हें उलोवन तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, आनी हें तुमी मुखार हो इनिशिएटीव ताणें स्टेटमेंट केला तो घेतले म्हूण हांव आशेन रावतां. आनी हांव एकूच सांगूंक सोदतां, आयज मेरेन पंचायत आमच्या ग्रामसभा जाताली, पयलीं ग्रामसभा जायतीं झगडीं जातालीं आनी जायतें कोत्ताले ते, पूण हांव ह्या सिटार बसून आयज ग्रामसभा पासून आमच्या विलेज पंचायताची बरी चलता, आनी म्हाका लोकांनी आजून पासून वाकांडलेलो आसा तूं बरी पंचायत चलयता म्हणून. मोहित खरंगते फॉर हेरल्ड TV. Watch on Herald TV.